समुदाय आसा तुका घोडे खबर नासली त्या दिसाक समुदाय आसा पूण तुवें कितें केल्यो तियात्राच्यो टिकेटी काडल्यो मोगशनो एके वाटेन कितें आसा समुदाय आसा आनी दुसरी वाटेन थंयसर कितले वयतले आतां 250 रुपया जाल्यात खंय तियात्राच्या टिकेटीचे 500 रुपया दोगांय वचपाचें आसा जाल्यार कितें 500 रुपया तुजे वेतात मोगशनो एके वाटेन जेसू म्हणटा म्हजी तर तुका पाटलाक वचून खोशी आसा जाल्यार रे समुदायीक कितें कर आचेर जाव समुदायीक आचेर जाव जाल्यार तुजी खोशेची जी वाट आसली थंयसर वेळ सारपाक खुशालकायेन थंयसर एन्जॉय करपाक तियात्रान कितें जालें ती वाट जेसू म्हणटा सोड मोगशनो आमी जेजूच्या मोगा बसत मोगशनो आमी आमच्या जिवितांत जें आसा तें आमी सांडचें पडटा सोडचें पडटा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 जाल्यार आनीक ही सगली वाट सोडून तो म्हणटा आपलो कुरी सुकोवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें मोगशनो म्हजे फाटल्यान येवचें आतां आमी जेजूची वाट चलतना जेजू आमकां आपयता जेजू आमकां आपयता जेजून कोणाक आपयलो आमकां मेळटा पवित्र पुस्तकान असोच एकलो बसून आसलो मोगशनो आनी जेजू ताका कितें करता एकलोच बसून आसलो मेळटा आमकां पवित्र पुस्तकान मार्कुच्या 9:20 आमकां थंयसर मेळटा 9 वळीन जेजू म्हणटा म्हजो पाट लाव म्हजे फाटल्यान ये आनी तो कितें करता सगळे सांडटा आनी जेजूचो पाटला करता मोगशनो मातेव थंयसर मार्को काड 9 काड थंयसर आमकां मेळटा मोगशनो मार्को मातेव मोगशनो मार्कोच्या शेवटो म्हणून आमकां थंयसर मेळटा मातेव कितें करता देवाच्या मोगा बसत सगळे आपले सांडटा आनीक कितें करता जेजू फाटल्यान वेता मोगशनो सगळे सांडटा थंयसर ताचे लागीं आसलें कितें आसलें गोंयतान बरो तो टॅक्स कलेक्टर मातेव टॅक्स कलेक्टर आसलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मातेव मोगशनो कितें आसलो टॅक्स कलेक्टर आसलो बरो मेस घालून कदेलीचेर बसून मातेव मोगशनो लोकां कडल्यान टॅक्स घेतालो आनी टॅक्स घेतना जेजू थंयसर पावता आनी मातेवाक सांगता मातेव म्हजे फाटल्यान यो आनी मातेव रावलो थंयसर मातेव सगळें सांडलो आनीक जेजू फाटल्यान गेलो पूण ताणें एक वोस वेली जेजू फाटल्यान वेतना कितें वेलें ताणें पेन जो पेनान तो बरयतालो तो पेन घेवन मोगशनो मातेव गेलो मोगशनो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तर मोगशनो आमचो कुरीस आमी घेवन जेजूच्या फाटल्यान चलोवंक जाय आमकां नियाळ्यान बरे भशेन मेळोंक ना जोड लागता तो कुरीस कितें केलो कात्तलो आनी वरोंक जायना आनी मातशें बुका चल्ले आनी कितें केलो आनीकूय ते कुरीस कात्तलो मोगशनो पूण एकल्यान मोगशनो कुरीस आसलो तो जोड कुरीस घेवन मोगशनो तो चलत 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 रावलो मोगशनो जे ल्हान कुरीस आसले ते मुखार चलत चलत रावले आनी जेन्ना ती वाट ताका क्रॉस करूंक जाय आसली थंयसर मदीं आसली कितें आसली व्हडली ट्रेंच आसली मोगशनो थंयसर आनीक जो कुरीस कोणाचो लांब आसलो तो कुरीस ते मदीं ट्रेंचीचेर घातलो आनीक ताका सोंपेपण जालें दुसरे वाटेन वचूंक जी एक व्हडली फोड आसली व्हडली फोड बांदलोली तेन्ना तो ताचो लांब आसलेलो तो कुरीस पावलो ल्हान आसले ते कुरीस कितें जालें ते कुरीस पावोंक ना आयले वाटेन तान पयले वाटेन वचूंक त्या कुर्सांतल्यान ताका मेळूंक जावंक ना वचूंक जावंक ना पूण आमच्या जिवितान हो ताचो आदाराक आसलो कुरीस लांब आसलो
तो कुरीस जो वतालो तो भाव ताणें घेवन आपली फुडली वाट कितें केली ताकली मोगशान उतरून पयली वाटेन गेलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगशानो आमच्या जिवितान जेन्ना असले कुरीस येतात तेन्ना आमी हे कुरीस मुखार व्हरोंक आमी कितें आसूंक जाय, पुर्ती आसूंक जाय. मोगशानो आमी पुर्ती आसूंक जाय वो कुरीस व्हरूंक. कसलो कुरीस, कसलो कुरीस नियाळान मेळ्ळा तो कुर्साची जेजू खबर करता. आं मोगशानो आमच्या जिवितान साबार तरेचे कुरीस आसात ते आमी घेवन जेजू फाटल्यान वचूंक जाय. आनी आमी जेजू फाटल्यान गेल्यारूच आमी ते कुरीस आमकां व्हरूंक देव आमकां आदार दिता. मोगशानो आमी जोड लागता म्हूण आमच्या जिवितान जो कुरीस आसा हो गोरकाराक कितें जाला, कुरीस जाला. केन्ना कुरीस जाता मोगशानो गोरकांनी केन्ना कुरीस जाता, केन्ना कुरीस जाता. गोरकार एके वाटेन आपली वाट जियेता, आयकना गोरकांनीक आयकना, घरान शांती ना, भुरग्यां सवे आनीक बापाय सवे कसलोच बरेपण ना, मोग ना. तेन्ना एक गोरकान कितें जाता, गोरकाराचेर बेजार जाता, दीस रात पियोन येता. तेन्ना मोगशानो कितें करता, भुरगीं पुर्यान खुशाल आसना. दीस आनी सदांच एके गोरकानीच्यान भुरग्यांच्यान मोगशानो दीस रात घरान कितें तरी गोरकार उलयता तें सोंसूंक जायना. तेन्ना मागीर मोगशानो तो गोरकानीक कितें जाता, एक कुरीस जाता. कितें म्हणटा, गोरकान हांव हाचे लागीं काजार जावन जिवितान कितें जालें, फसवलें, हांव फसलें हाचे लागीं काजार जावन. मोगशानो तेन्ना आमच्या जिवितान असले कुरीस येतात. आमकां पिडेचे कुरीस आसा, जायते आमकां पिड्या आसा, बरीच जायना. मोगशानो आमच्या जिवितान हो पिडेचो कुरीस घेवन आमकां जेजू खंय आपयता, आपल्याशी आपयता. मोगशानो आपलो पाटला करूंक आपयता. जाल्यार असलो कुरीस घेवन आमी आमच्या जिवितान आमी तयार आसा. असले कुरीस आमच्या जिवितांतले घेवन वचूंक आमी तयार आसा. वो आमी वाजयता. कितें जालां, मोगशानो असले कुरीस आमी गुणगुणटात तेन्ना मोगशानो देवूय मोगशानो कितें करता, आमी देवाचेर मोगशानो शेण करूंक जायना. आमकां रोमकारान सांगता, देव म्हणटा तुमी म्हाका प्रोस करूंक कोण काय म्हूण देव विचारता. तुमी म्हाका प्रोस करूंक कोण. देवाक आमी प्रोस करूंक जायना. म्हज्या जिवितान अशें कित्याक घडलें, आमी देवाक प्रोस करूंक जायना. मोगशानो मोगशानो हे देवाचें उतर आयकतना मोगशानो आमकां फुडें म्हणटा, कित्याक जी कोण आपलो जीव सांबाळून दवरूंक सोदतात ती आपलो जीव होगडायतली, पूण जी कोण मोचे खातीर आपलो जीव होगडायतात ती आपलो जीव सांबाळून दवरतली. आतां जीव होगडायता कोणा पासत, जेजू म्हणटा आपल्या पासत जीव होगडावप. आतां जीव होगडावप म्हणल्यार कितें, जीव म्हणल्यार कितें सांगात मोगशानो, जीव म्हणल्यार कितें. उलोया, फाटल्यान आसा तें उलोया. जीव म्हणल्यार कितें, जीव जीव कितें दिसलें, जीव जीव म्हणल्यार कितें मोगशानो. जेजू सांगता न्ही, म्हजे खातीर आपलो जीव कितें करतलो, सांबाळ. जी कोण म्हजे खातीर आपलो जीव होगडायता ती आपलो जीव सांबाळून दवरतली. मोगशानो कितें म्हणटा, जीव म्हणल्यार कितें इतलें शिकयता मोगशानो. आतां जीव म्हणल्यार तुमी खबर ना, भियेतात जबाब दिवंक.
आ जीव म्हणल्यार कितें बालबेटीन सांगू आ आ कितलें बाय तुमकां शिकयता तुमी बाय उडगास सुरूंक जाय असो जीव म्हणल्यार मोगशानो आत्मो जीव म्हणल्यार आत्मो आतां आमचे भितर जीव आसा हो जीव आसा देखून हांव कितें आसा हांव जीव आसा आतां तुमी म्हणटात म्हजे लागीं आतां एक भुरगो उलोवन गेलो कोणो उलोवन गेलो आनी थोड्या वेळान ताची तुमकां खबर मेळटा तूं म्हणटलें आतां हो मनीस बरो आसलेलो आतां हो मनीस बरो आसलेलो पूण ताच्या जिवितान वायट वेळ येता आनी तो मनीस मोत्ता मोगोशणो मनीस मेल्या उपरांत कितें जाता आ मनीस केन्ना मोता मोगोशणो मनशाचो जो जीव आसा जो आत्मो आसा मनशा भितर तो आत्मो मनशांतलो कुडींतलो भायर सोदता मनीस जेन्ना मोत्ता तो मनशाचो आत्मो कुडींतलो भायर सोदता आनी मनीस मोगोशणो मोत्ता मनशा भितर जो जीव आसा देखून मनीस जीव आसता मनशाचो एक फावटी हो जीव कुडींतलो भायर सोदता तेन्ना मोगोशणो मनीस मेल्लो मनीस जाता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मोगोशणो देखून आमकां देवाचें उतर सांगता मोशे खातीर म्हणटा थंयसर आमकां मेळटा 25 वळीन कित्याक जी कोण आपलो जीव सांबाळून दवरूंक सोदतात ती आपलो जीव ओगडायतली आतां कोणा खातीर जी कोण आपलो जीव सांबाळून दवरूंक सोदतात ती आपलो म्हणटा जीव ओगडायतली पूण जी कोण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायतात ती आपलो जीव सांबाळून दवरतली आमचो जीव मोगोशणो आमी देवाच्या मोड्यार मोगोशणो आमचे सांत कितें जालें सांतांक जिवेशी मारले चडशे सांतांक कितें केलें दुस्मानांनी जिवेशी मारले मोगोशणो जाल्यार ताणें आपलो जीव कोणा पासत ओगडायलो आ जेजू पासत ताणें आपलो जीव मोगोशणो ओगडायलो जीव ओगडायलो आपलो जीव दिलो कोणा पासत जेजू पासत जाल्यार हो जीव ताणें जेजू पासत दिला आज ताचो जेजू पासत दिल्लो जीव आज खंय आसा स्वर्गा राज्यान आसा आज सांज जाल्ले आसात जेजू पासत आपलो जीव ओगडायलो देखून म्हणटा जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव ओगडायता तो आपलो जीव सांबाळटलो ताचो आत्मो आज सर्गीच्या राज्यान आसा तांच्या वर्साचे वर्साक सांत भक्तांचो आमी कितें करता उडगास करता मोगोशणो जाल्यार आमकां तेन्ना जेजू पाटला करूंक आपयता तेन्ना मोगोशणो जायते फावटी वेगवेगळे जाबाब आमकां मेळटात पवित्र पुस्तकानूय आमकां जाबाब मेळटात तर मोगोशणो आमकां ह्या जिवा बोलतेक आमकां खबर मेळटा एकाच उतरान हेच उतर मोगोशणो इनास दे लोयेलान कोणाक सांगलें सान फ्रांसीस शावेरा जो फ्रांसीक नेण्टो आसलो कॉलेजीन शिकतालो कित्याक तो ग्रेस बापायचो भुरगो ताचे ग्रेस फॅमिलींतलो भुरगो तो मोगोशणो जेन्ना हो फ्रांसीस ताका इनास दे लोयेला ह्या उतरांनी मोगोशणो उलयता आनी ही उतरां आयकोन कितें करता फ्रांसीस कान आपलें जिवीत कितें केलें बदल्लें मोगोशणो हेच उतराचेर आपलें जिवीत बदल्लें बोलूंक ना हेच उतर आख्ख्या संवसारान तूं नांव सोडटलो पूण तुजो जर आत्मो इबाडीत जाल्यार कितें करतलो कसलो फायदो विचारता थंयसर ताका विचारता तुजो तर संवसारान आख्खें तर नांव सोडलें बरो फामाद जालो पूण तुजो जीव तुजो आत्मो इबाडलो जाल्यार मनशाक कसलो फायदो कसलो आधार हे उतराचेर कितें केलें ताणें आपलें जिवीत
बोधोल्ले मोगशनो देवाच्याच उतराचेर सांव फ्रांसीस शावेरान जेन्ना फ्रांसीस आसलो तोडनाटो आसलो हे उतरांतल्यान ताणें आपलें जिवीत बोधोल्लें देवाच्या उतरान मोगशनो आमचें जिवीत बोलदोंक जाता फकत एकूच देवाचें उतर आमकां पुरो आमचें जिवीत बोधोलपाक मोगशनो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आमकां हें देवाचें उतर घट आमी धरून राव ही सवीस होळीन आमकां ही उतरां मेळटा आतां शिकयलां तो सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव वो आपल्या जिवाचे बोलदेक मनशान कितें दिवंक जायत आमच्या ह्या जिवाचे बोलदेक आमच्यान देवाक आनी कितें दिवंक जाता मग अशें दिवंक जाता ग्रेस काय देवाक दिवंक जाता आं सांगात जिवाचे बोलदेक म्हणटा थंयसर तो म्हणटा जिवाचे बोलदेक आमी देवाक आमी कितें दिवंक जाता फकत आमी देवाक दिवंक जाता ते म्हणल्यार आमचो आत्मो आमचो जीव आमी देवाक दिवंक जाता आनी तो जीव खंय आसतलो खंय आसतलो स्वर्गीच्या राज्यान हो आमचो जीव आसतलो ह्या जिवा पासत मोगशनो ह्या सांव फ्रांसीस शावेरान आपल्या सगळे पातकी जिवीत कितें केलें सोडलें मोगशनो सोडून दिलें आपलें वायट जिवीत ताणें सोडलें आनी ह्या देवाच्या उतराक ताणें कितें केल्ली वेंग मारली गोट वेंग मारली जाल्यार आमी देवाच्या उतराक गोट वेंग मारूंक जाय आहाय तयार आहाय आं उलोवपाक जायना तयार आहाय म्हूण दोस शुक्राराक आमी येता मोगशनो व्हडल्यान उलोवंक जाय मोगशनो आमी देवाच्या उतराक आयकूंक तयार आसाव आनी हे पासत आमच्या जिवितान आमी देवाक वेळ दिवंक आनी सासणाचें जिवीत जोडचें पासत आमी दर शुक्राराक हे जाग्यार कितें करता येता मोगशनो आमी सगळीं मोगान येता ह्या जाग्याचेर आमी येता कोण तुमकां व्हरोंक येता भास येता तुमकां व्हरोंक आं येयाय म्हूण कोण भास धाडटा आमी भास धाडटा तुमकां आं आमी कोणाक भास धाडनाय पूण सगळीं तुमी ह्या जाग्याचेर येताय कित्याक एका दिसाक तेच हे संवसारांतले दीस आमचे सोंपले उपरांत जेजूचो पाटलो आमी केले उपरांत एका दिसाक जे देवान आमकां दवरलां सासणाचें जिवीत त्या जिवितान आमी भितर सरोंक ही देवाची कितें आसा खोशी ही देवाची खोशी मोगशनो हे आमी करूंक जाय करूंक नाका हे आमी करूंक जाय हे पासत आमी दोन दिसाक देवाचें उतर आयकूंक मोगशनो येता तर आमकां थंयसरूच मेळटा देवाचें उतर Luke 10 काढे Luke 10 sorry 10 no 9:57 ती 9:57 सॉरी ते वाटेन चलता आसतना कोण एकल्यान ताका म्हणलें तूं वेशी थंयसर तुजे फाटल्यान हांवूय येतलो कितें म्हणटा कोणे म्हणलें आं कोण एकल्यान जेन्ना थंयसर आसले तेन्ना जेजू ताच्या सांगाताक आसलो आनी थंयसर ते जेजू बराबर चलताले आनी तेन्ना कोण एकलो जेजूक म्हणटा तूं वेशी थंयसर हांवूय तुजे फाटल्यान येतलो आज आमी केन्ना जेजूक म्हणलां काय आज आमी केन्ना जेजूक म्हणटा कितें म्हणटें सायबा जी वाटेन हांव चलता तेन्ना म्हजे बराबर तुवें चलता आमी खंयसरूय वच मोगशनो जेजू सदांच आमचे बराबर आसा जाल्यार आमी सांगूंक जाय जेजू जे वाटेन हांव चलता ते वाटेन तुवें म्हजे बराबर
चलता तुवें म्हज्या फाटल्यान मुखार चलता मोगशनो आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरूंक जाय उतरां ह्या जाग्यार येवन आमी शिकता मोगशनो एकूच उतर पुरो मोगशनो आमकां वायटांतली सालवार करूंक तूं उलयता तें उतर मोगशनो देवाचें उतर मनशाचें उतरां न्हय तें उतर उलयता तें उतर देवाचें जाल्यार जेजू कितें म्हणटा फुडें 58 वाच जेजून जाप दिली कोल्याक दोली आनी वाऱ्या वेल्या सुकण्याक न्हिदूंक जागे आसात पूण मनशाच्या पुताक आपली तोकली तेंकोवंक खंयसरूच जागो ना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 कितें म्हणटा कोल्याक दोली आसात आनी वाऱ्या वेल्या सुकण्याक न्हिदूंक जागे आसात कोले मोगशनो गोल्यांतले आमी आदी दोंगरांतले चलतना मोगशनो दोंगरांतल्यान भोंवतना आमकां गोलींतले कोले कितें करताले आमच्या मुखारूच भायर सरोन धांवताले मोगशनो कोल्यांक जागे आसात म्हणटा वाऱ्या वेले सुकण्याकूय कितें आसा ताका विसो घेवपाक ताका न्हिदपाक जागे आसात कोण न्हिदतात वाऱ्या वेली सुकणां झाडाचेर आपली वस्ती करतात मोगशनो तर मनशाच्या पोताक म्हणटा तोकली तेंको खंयसरूच जागो ना मोगशनो देवान संवसार रचला जाल्यार देव आमकां सांगता मोगशनो देव न्हिदोना मोगशनो देव केन्ना न्हिदता आ देव केन्नाच न्हिदोना मोगशनो आमकां विसवाची गरज देवाक विसवाची गरज ना आमकां देवान विसव घेवंक आमकां देवान रात केल्या रातीक आमी विसव घेता मोगशनो देवान रात केल्या रातीक आमी सुस्त न्हिदोंक जाता पूण तीच न्हीद आमी दिसाची न्हिदोंक जायना जेन्ना आमी रातची पळय न्हीद न्हिदता ती आमच्यांनी दिसाची न्हीद न्हिदोंक जायना मोगशनो देखून देवान रात केल्या आनी दिसूय केला पूण रातीन आमी सुस्त न्हिदोंक जाता देव न्हिदोना म्हणटा हांव कित्याक म्हणटा न्हिदोना देव न्हिदोना केन्नाच देव न्हिदोना कित्याक म्हणटा हांव सांगात आतां म्हूण थिंगसर आमकां देवाचें तर म्हणटा मनशाच्या पुताक तोकली तेंकोवंक खंयसरूच कितें ना जागो ना म्हणटा जाल्यार सांग मोगशनो हांवें म्हणल्यार देव न्हिदोना तुमी कितें म्हणटात आं उलयात मोगशनो रॉंग जाल्यार कोण कोणाक कितें करिना पनिशमेंट कोण दिना मोगशनो आमी हे जाग्यार मोगशनो आमी येता शिकपाक इल्लीशी वळख आमी घेवपाक हे जाग्यार येता देवान आमकां आपयल्यात हांव म्हणटा देव केन्नाच न्हिदोना तुमी कितें म्हणटा मोगशनो देव केन्नाच न्हिदोना आतां आमी ह्या जाग्यार देवाक उलो मारता मोगशनो आख्खी रातभर आनी दीसभर मोगशनो वरां कितें जायत आसा चेंज जायत आसात आख्ख्या संवसाराचेर मोगशनो नदर मारात मिसाच्यो बेटो आख्ख्या संवसारान दीस आनी रात मोगशनो मिसाची बेटो चलता देव लोक मागणें करता देवाक उलो मारिना आं उलो मारता ना वेगवेगळ्या दिसांनी जी कोण मागणें करता तो घरान आपल्या मागणें करता तो देवा लागीं उलयता जाल्यार देव ताच्या मागण्याक जापाप दिना ताच्या लागीं उलयना देव दिदोना मोगशनो हे वेळार आमी देवाक उलो मारतलीं 9:30 पर्यंत आमी देवाक कितें करतलीं उलो मारतलीं जाल्यार दुसऱ्या गांवांनी देवाक उलो म्हणीत आसा जसो वेळ रोटेट जाता सारको आमी न्हिदतात आतां आमी न्हिदोंक वयतलीं थोड्यांचो कितें करता थोडीं काम करता थंयसर थोड्यांची मिसन जातात जाल्यार जितलो वेळ देवाक उलो मारता तितलो वेळ देव भावा भयणाक कितें करता आपलो जापाप दीत आसा देव तांचे लागीं उलयत आसा देव न्हिदोना मोगशनो आमी मनशां न्हिदतात मनशांचो वेळ जालो म्हणटच मनशां न्हिदतात मोगशनो मनशां न्हिदूंक वेतात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया
हालेलुया मोगशनो तर ह्या वेळार आमकां फुडें मेळटा 59 वाच 59 दुसऱ्या कोण एकल्याक ताणें म्हणलें म्हजे फाटल्यान ये. पूण त्या मनशान अशें म्हणलें पयलो बसून हांवें म्हज्या बापायक मातेक लावूंक म्हाका रोजा दी. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया कितें म्हणटा ह्या मनशाक जेन्ना आपयलो तेन्ना ह्या मनशान आपलें कारण सांगलें कितें म्हूण म्हजो बापूय मेला ताका हांवें कितें करूंक जाय मातयेक लावूंक जाय म्हज्या गोच्च्याची वचोन ताचें परमिशन घेवंक जाय. मोगशनो जेजू फाटल्यान पुऱ्यान येवपाक मोगशनो आमकां वेगवेगळी हांगासर आमकां 3 जाण वेगवेगळे कितें करतात कारणां सांगतात. आतां मोगशनो आमकां दुसऱ्या जाग्यार आमकां दुसरे कडेन आमकां मेळटा जेन्ना तोच जेसू म्हणटा मेला ताका मातयेक लायतले पूण तूं वच आनीक म्हजो वावर परगट कर. मेला त्या मनशाक मातयेक लावूंक मनीस आसात जावं तुजो गोच्चो पासून तर आसा जायत मोगशनो ताका मेला ताका मातयेक लायतले पूण मोगशनो तूं वच आनीक तुजें उतर कितें कर देवाचें उतर तुजें न्हय तें देवाचें उतर वच त्या जाग्यार आनीक तूं परगट करचो आसा. मोगशनो एक व्हडलो रेतीर मांडून हाडलेलो आसा आनी मोगशनो व्हडलो रेतीर मोगशनो मांडटा तेन्ना 1 म्हयनो वो 6 म्हयने थोडे वर्सपूर पासून तो रेतीर कितें करतात बूक करतात. मोगशनो सगळी तयारी करतात आनी त्या दिसाक मोगशनो तूं थंयसर देवाचें उतर दिवचो आसा बाकिचो देवाचें उतर थंयसर दिवचो आसा आनी सगळें तयार जालां बाय हँड्रीज बायना सगळें वचपाचें. आनी मोगशनो कोडे बाय हँड्रीजाचो कोडे क्रिस्ततीचो कोण गोचो मोत्ता जाल्यार देवाचें उतर कितें म्हणटा मेल्यार ताका कितें करतले मातयेक लायतले पूण तूं वच आनी देवाचें उतर परगट करचो आसा तो वार करचो आसा तो वार कर. एक्सक्यूज दिवंक जायना कित्याक देवान विचून काडला तुका कितें करूंक हो वार करूंक मेल्यार तांकां मातयेक लायतले. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. मोगशनो आमकां हें देवाचें उतर 60 वड वाच थंयसर म्हणटा वाच. पूण जेजून ताका जाप दिली मेल्यात तांकां आपल्या मेल्ल्यांक मातयेक लावूं दी पूण तूं वच आनी देवाचें राज परगट कर. कितें कर हूंय आयकोता आमकां कोणो उलोवं तुजो गोच्चो मेला आनी तो हूंय गेला देवाचें उतर परगटूंक केला पूण तुका तर देवाची वळख आसा तूं जाणा देवाचें उतर सांगता जाल्यार तुज्या तोंडांतल्यान तें केन्ना भायर सोदचें ना. तूं जाणा देवाचें उतर बरयलां देवूच सांगता कितें म्हूण मेल्यार ताका मातयेक लायतले पूण तूं वच आनी वार कर देवाचें उतर परगटपाचो वार कर. कोण नेणा कोणाक खबर ना तो देवाचें उतर कितें करतलो नेणा तो मनीस हे भावाचेर कितें करतलो उलयतलो गोच्ची मेल्यांत आनी हो हूंय गेला देवाचें उतर परगटूंक गेला. आज हे भावा लागीं त्या भावा लागीं गोच्च्यांक मेल्यांत ताका ताचे ओतमे स्वर्गार धाडूंक जाता. मोगशनो धाडूंक जाता. मोगशनो आमकां देवाचें उतर हे भाशेन शिकयता. आमी देवाचो वार करतना आमी पयलो देवाचो वार करूंक जाय. पयलो कित्याक आमी पयलो आमच्या देवाक आमी मान दिता. आमी देवाचो आमच्या काळजांतान मोग करता. आमच्या मेला ताका आमच्यानी विसरूंक जायना. मेल्यार ताणें आमचो कास्ती काडूंक ना. तो म्हजो बापूय ती म्हजी आवय तिणी म्हाका वळ करूंक ना. पूण देवाचें उतर हांव परगट्टा तेन्ना
मोगशनो हांव म्हज्या देवाची कशी कोत्ता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. 61 वाच, ओल्ड वाच. आनीक एकल्यान म्हणलें, सायबा, हांव तुज्या फाटल्यान येतां, पूण पयलीं म्हाका म्हज्या घरच्यांचो निरोप घेवन येवं दी. मागीर फुडें ताका जेजून सांगलें, कोणूय नांगराक हात घाल्या उपरांत फाटल्यान वळून पळयतीत ती देवाच्या राज्याक पुरती न्हय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मोगशनो आमकां थंयसर मेळटा. 61 म्हणटास. आनी एकल्यान म्हणलें, सायबा, हांव तुजे फाटल्यान येता, पूण पयलीं म्हाका म्हज्या गोच्चांचो निरोप घेवन येवं दी. कितें सांगता? कित्याक तो डायरेक्ट ताणें सांगोक ना हांव येता, जेजूचो फाटला करूंक हांव येता. तो म्हणटा हांव म्हज्या गोच्च्यांक सांगता, म्हजी गोच्ची म्हाका परमेश्वर दीत वो ना दीत. देखून हो म्हणटा हांव म्हज्या गोच्च्यांक सांगून येता. कितें कोत्ता म्हूण? हांव जेजू फाटल्यान वेता म्हूण म्हज्या गोच्च्यांक म्हणटा तो म्हाका सांगूंक जाय. जेन्ना मातेवाक आपयलो, मातेव कितें केलो? मातेव गोच्च्या सांगूंक गेलो? आं, मातेव थंयच्या थंय उठ्ठा आनी जेजूचो फाटला कोत्ता. मोगशनो, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आज आमी देवाचो फाटला करूंक मोगशनो जायते फावटी आमकां कितें कोत्ता? आमी एक्सक्यूज दिता. आमी एक्सक्यूज सांगता. मोगशनो, जेन्ना जामगाळीन कुसाच्या फेस्ताक मोगशनो सांगता, जामगाळी कुसाच्या फेस्ताक तांचो तियात्र आसलो, जेवण. आनी आमी सगल्यांनी प्लॅन केलो हे तियात्राक वचपाक जाय. पूण म्हाका कितें केलो? म्हाका ब्रदर बेंजामिनान फोन केलो, फाल्यां कोणाची 21 वर्सांची बर्थडे आसा, थंयसर वचोन कितें कर, मागणें कर. हांवें प्लॅन केल्लो तियात्राक वचपाक. जाल्यार हांवें तियात्राक वचपाचें कितें केलें? सांडलें आनी थिंगा गेलो. खंय? बाणाले गेलो. थंयसर हांवें मागणें केलें. मोगशनो, म्हाका गरजेचें कितें आसलें? मागणें गरजेचें आसलें. मोगशनो, थंयसर हांवें प्लॅन केल्लो. देखून तुमकां हांवें सांगलां, जायते ऑफरी तुमकां हांवें दिल्यात. मोगशनो, जेजूचो फाटला करतलो जाल्यार अकस्मात तुजे दाराशी कोण वयता, तुजो प्लॅन आसलो खंय वर्साक वचपाचो, बर्थडेयाक, तियात्राक वचपाचो आसलो, ते मोगशनो अकस्मात येता तेन्ना तुजी खोशेची वाट सोडची म्हणटा. म्हज्या तियात्राक वचपाची बरी खोशी आसली तियात्र पळोवंक. पूण म्हाका तें कॉल येयलें, तेणें म्हाका मॅसेज घातली, फाल्यां थंयसर वच. हांव म्हजो तियात्र सांडलो आनी थंयसर मागणी करूंक गेलो. मोगशनो, 21 वर्साचे बर्थडेचे मागणें बेनावली. देखून तूं तर पुरतो आसा जाल्यार निमणें कितें म्हणलां? एक पावटी नांगराक हात घाल्या उपरांत फाटल्यान वळोन पळय नाका. तूं तर देवाच्या मोळ्यान देवा सांगाताक आपलें आख्खें फूल जिवीत सातलो म्हूण तो तुवें देवाक भासावणी केल्या, प्रॉमीस केला जाल्यार जिवितान कितें येवं? जिवितान कितें येवं? मोगशनो, हो नांगराक हात घातला, देवाक वेंग मारल्या जाल्यार ते फाटल्यान आमी पळोवंक जायना. फाटल्यान कोण पळयता? फाटल्यान आसा आमचे पळय कोण आसा? देव आसा. आमचे फाटल्यान आमचे भुरग्यांक, आमचे फामिलीक पळोवंक कोण आसा? देव आसा. मोगशनो, हो देवाचो वार करतना देखून देव सांगता, आतां थंयसर आमकां वोपार घालता. एक पावटी नांगराक आमी बैलांचे जोत घालतना आमी नांगोर घेवन आमी कितें करता? कसता. आनी आमी तर नांगोर आसा वयता जाल्यार आमी फाटले पळय जाल्यार तो नांगोर कितें आसा? ती जोगल आसा ती बैलांच्या पांयांक
लागता मोगशें तुवें कोणाक चोयलां फाटल्यान चोयलां आनी जोत कोसता एसो एसो पांयाक लागलो बैलाचो पांयो कातरोलो रगत येयलें मोगशें पूण आमी देवाच्या वावरान तर आमी तर तयार जाल्या पुत्ते जाल्या मोगशें आमी केन्नाच मोगशें फाटी वळेन पळोवंक जायना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. ह्या देवाच्या वावरान मोगशें जायते कोश्ट आसात तितले सोंपे नात. उदीक करून देवचार काडपाचें वावरान सोंपें ना. आतां हे भावाक हँड्रीच्या एके दिसांनी काल ताची गाडी मोगशें मॅकानिका लागीं दिल्ली कितें पार्ट्स काडटना तो पार्ट्स सेन्सर कितें काडटालो मॅकानीक तो कितें जालो गाडयेच्या इंजिनान भितर गेलो आनी आख्खें घरचे भायर इंजीन उसोंक पडलें. 10,000 ताका खर्च येयलो. रोखडीच ताची बायक मोगशें जायते देवाच्या वार करतना जायते कोश आसा जिवितान. देवचार कितें करता मनशाक हात लावंक मेळना तेन्ना गाडयेचेर येता मोगशें गाडी डॅमेज करता म्हळ्यार पोत्तन पोत्तन बंद उडयता. आतां बंद उडयता म्हूण हँडीच्यान वाज सोडपाचो ब्रादर हँडीच्यान वाज सोडपाचो. जेजू कितें म्हणलां आतां निमणे उडयन म्हणलां एक पावटी नांगराक हात घाले उपरांत हाटल्यान वळन पळय नाका. पळोवंक जायना मोगशें तुजो देव कॅर घेता तुजो देव सांबाळटा आख्खो घोराबो देव तुजो सांबाळटा मोगशें हो तुका बावट आसूंक जाय. जिवितान जायते येता ल्हारां मारतात मोगशें हो देवाचो वार करतना पूण भिवूंक जायना. जेन्ना सुरवातेक जेन्ना फादर कॅजीबोली वार करतालो आनीक फादर कॅजीबोलीक वचोन होली स्पिरिटाचें फेस्त आसलें ते रातीक आदले रातीक फाल्यां पयत आत्म्याचें फेस्त म्हणल्यार आदले रातीक सोनाराच्या दिसाक नायट विजीट दवरली आमचे फिरगोशीन सेंट एलेक्स फिरगोशीन आनी तेन्ना आमी रातभर तें विजीट केलें. आनी म्हाका देंवचार म्हणूंक लागलो हो तो तूं वाद तूं पोत्तून करूंक लागलो जाल्यार आपूण तुज्या निमणे धुवेक कितें करतलो कितें करतलो कितें सांगलें दिसता तुमकां देंवचारान देंवचारान सांगलें आतां ताका मारतलो हें वेलिशा आतां रेडींग केलां तें आपूण म्हणलो तुजे ल्हान धुवेक कितें करतलो मारतलो ताका जिव्याच मारतलो मोगशें देंवचार आमकां कितें करता भिरांत घालता मोगशें पूण हांवें ताका सांगलें म्हजो देव आसा तो म्हज्या भुरग्यांक सांबाळटलो म्हज्या घोरकान्नीक सांबाळटलो आनी म्हाका सांबाळटलो. तूं कोण आमी झुजोंक जाय मोगशें भिरांत घालता भिरोंक जायना. आमी भियेलीं आमी कितें जालीं अस्कोत पडलीं आमी भियोंक जायना. देंवचार म्हणटा तुका ओडटा पांयांक धरून ओडटा. हे पासत आतां हे त्याग मनशांनी कितें केलें जेजूचो पाटलाग करूंक जेन्ना आपयता तेन्ना त्या जाणांनी वेगवेगळीं निमितां सांगलीं 3 निमितां दिलीं 3 कारणां दिलीं. आमी आमच्या जिवितांत देवाचो मोग करूंक देवाचो पाटलाग करूंक केन्नाच कारणां दिवंक जायना मोगशें कांयच कारणां दिवंक जायना. उडगासरात आज आमी कश्टता आमी साफर जाता आमी बोरी जायना मोगशें तुमी म्हणटा जाल्यार आमी खंय ना खंय आमच्या जिवितान चुकता. आमी चुकता देखून आमी कश्टता आमच्या जिवितान पिड्या आमकां पोत्तून पोत्तून त्रास करता. बेस्तोच आमचे भितर असली पिड्या येना. काल एका घरान गेल्ले आमी मागणी करूंक तेन्ताक पडलेलो भुरगो तेन्ताक इस्कॉलांचो वचोंक ना फकत मोबायल घेता दारां बंद करता खिळी घालता आनी घरान कितें करता रावता इलो वेळ तांचे बोली घेता आनीक 2 वरांचे 4 वरांचे न्हिदता खंय आनी रातचो 12 वरांचेर 11 वरांचेर उठटा तेन्ना जेवता आनी ती माय पाय सगळीं जेवली उपरांत हो भुरगो रातभर पोत्तून मोबायलाचेर कितें करता खेळटा गेम खेळटा. मोगशें आमी गेल्लीं पूण भायल्यान रावन मागणें क्वेश्चन द्यार उक्तें करूंक ना. पळय आज भुरगे कितले वायट जावंक पावल्यात हे मोबायलाक लागून.
आयज शिकपाचो भुरगो तो 10वी क्लासीन जानेवारींतल्यान वचोंकूच ना. मोबायलाक लागून मोगोशन भुरग्याचो कितें जाला फ्युचर. पळयात मोगोशन आमी आमच्या भुरग्यांक कितें कोत्ता रडटा म्हणटा मोबायल दिता. नाजाल्यार भुरग्यांक कितें कोत्ता जेवना. आतां व्हडले भुरगे जेवताले भुरगे हे मोबायलान भितर वचून कितें जालें. मोगोशन आज आमच्या भुरग्यांक आमी भुरग्यांचेर आज आमी नदर दवरूंक जाय नाका. भुरग्यांचेर आवयन बापायन नदर दवरूंक जाय. आमची भुरगीं कितें कोत्तात आमची भुरगीं कशीं ह्या संवसारान जियेतात कितें तें आवय बापायन नदर दवरची गरज आसा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. सिसांनी जेजूचो बरो पाटलाव केलो. आज होच पाटलाव करूंक जेजू तुका आनी म्हाका कितें कोत्ता उलो मारता. प्रेज द लॉर्ड. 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 आमीन.